गेलो रोवळ्ळो दोस्त 2000 सन ताच्या पयलो तितलो अर्थ नाशिल्लो ताका. पूण उतरास मनीस कोणाक कितें फालसदाद करपी न्ही आनीक कोणाक हॅल्प करपाक पयलो येवपी. सो जेन्ना म्हाका आयज कळ्ळें की बाबा आसतले संपलो म्हूण एकदम दूख भरली आनी देवा कडेन मागलां ताका तातूंतल्यान शांती मेळ्ळी. भाई आज बाबाचें निधन जाल्लें आसा, इतके वर्सां तुमी वळखताय तेंच्या बद्दल कितें? बाबा अशें म्हणून वॉज लायक अ लिवींग सेंट. दुता लागतो एक संत पर्वतीचो मनीस आनी त्या दृश्टीन तुजें काम गोव्यान करप तें अत्यंत म्हत्वाचें आसा. शुद्ध अंतकरण, शुद्ध आचरण आनी सगळे कडेन मैत्री जोडूनच परमेश्वराचें ध्यान करप ह्या मार्गान ताणें आगमन. राजकारणान जरी ते सरले तरी तांचो मुख्य उद्देश हो राजकारण स्वच्छ आसचें, करप्शन आसूं नये, कसल्याच प्रकारचे अपप्रवृत्ती राजकारणान घुसूं नये ह्या साठी तो प्रयत्नशील रावलो. आनी एक प्रकारे ताका परमेश्वरान म्हाका दिल्लो तो एक आशिर्वादूय आसूं येता. पूण की ताणें आज पर्यंत जें जिवन जगलो त्या जिवना प्रमाणेच ताका देवान आमच्या तेंच्या आत्म्याक शांती मेळची आनी तेंच्या सारखें जिवन जगपाची प्रेरणा तेचे जे काही मित्र जे आसात तांकां मेळचे अशी अपेक्षा आनी प्रार्थना हांव करतां.